गोंयच्यान डिसिजन घेयात ना जर जाय आमची युनिटी कितें म्हणटी तुमकां कळटली मागीर बोवाळ मारनाकात आनी जितलेय पळय हांगा जमिल्ले आहात ते कोण गोंयकार नीज गोंयकार हो संकट येवपाक कारण एकच म्हणल्यार हे सामान्य मनशाचे कॉमन मॅन जाका आमी आम आदमी म्हणटा ह्या आम आदमीच्या विचारान हे विचार करूंक शकना कित्याक जरी ते आम आदमीतल्यान थंय पावले आतां ते आम आदमीक विसरले आनी एकच प्रॉब्लेम हांव कितें सांगता कालूय हांवें म्हटलां आज आमचे भितरले हांगा जे आसा ते सूट बूट टाय घालून जर आयल्ले जाल्यार ते धांवून येवन तुमकां थंय आपोवपाचे या रे बाबा आमचे कडेन डिस्कशन करा म्हणून पूण प्रॉब्लेम इतलोच आतां सुद्दां तुमी जर आल्तीन वचून पळयले जाल्यार मंत्र्यांच्या बंगल्यांच्या भायर व्हडल्यो गाडयो दिसतल्यो आनी सूट बूट आनी टायवाले दिसतले हे सरकार जे चलयता तांकां ह्या गोंयकारांचे पडोंक ना सेगीत पयले जे शेताचो वेवसाय चलतालो मागीर कोण नुस्तें मारताले आपआपले बरे आसले सगळे गोंयकार बरे आसले व्हडली व्हडली सपनां दाखयली व्हडले व्हडले चंद्रीम दाखयले आनी आतां सांगता हांगा रावून चंद्रीम पळय म्हणून वयर वो पळय चंद्रीम म्हणून आयज तूं ते धवळीकरान धमकी दिता म्हणून आयज तूं सपोर्ट आमकां दिवंक आतां पांचांक येयला तुवें सांगलेले तुमी सायकल वयता तेन्ना आमच्या फुडल्यान बसतले म्हणून आयज ते दीस आनी उतरां खंय गेली ऊस घालूं नाकात ऊस घालूं नाका आजूनय टायम गेल्लो ना आजूनय टायम गेल्लो ना कारण तुमी गोंयान सगळे भोंवताक तुमी आमी जाणात तुमी बॉम्बे सारके गोंय न्हू गोंयाक पॉप्युलेशन तितलें ना आनी गोंयाक भायले पॉप्युलेशन टुरिस्ट पॉप्युलेशन येता बसीन येता थोडे येता गाडयांनी येता गाडये फायव स्टार हॉटेलवाले गाडी धाडटात आनी टॅक्सीवाल्यांक कितें टॅक्सीवाल्यांक एक भाडें गेले मेळ जाय तेंका दुसरे कडेन दुसरो भाय पेशंट मेळना बॉम्बे मेळटा गोंयाक मेळना हें जें कितें आसा तें हेणें विचार करचो सगळ्यांनी आनी तुमी आयज रस्त्यार कित्याक येयला तें आमी जाणना की स्पीड गव्हर्नर इज द मेन रिझन आनी स्पीड गव्हर्नर जो तर घालता आमी कलांगूट बसून उलयल्ले आहाय जाल्यार सगळ्यांचे गाडयेक घालपाक जाय हे हांव मान्य करतां कित्याक आमी आमची गाडी घेवन येयल्ले आहा ती 120 वयता केन्ना कित्याक ताका स्पीड गव्हर्नर ना आनी स्पीड गव्हर्नराची स्टोरी हांव नको तुमी सगळे जाणा आल्या तुमकां सगळ्यांनी सांगला आसतले तुमच्या लिडरांनी बट गोईंग ऑन अ स्ट्रायक तुमी गोईंग ऑन अ स्ट्रायक इन अ स्मॉल स्टेट म्हणजे बारीक आमची स्टेट गोवा स्ट्रायकार वचप जाल्यार कितले इनकन्विनियंट आमचे गोंयकार जाता तुमी जाता बाकीचे सगळे बिझनेस जाता ते तुमी सजमून घेवपाक जाय म्हाजो रिक्वेस्ट हा ना हेचेर सोल्युशन काडया कित्याक आज खंयचो इश्यू कोर्टाचे घेवन तो लिगलायज जाता बीजेपी गव्हर्मेंटालो न्यू स्टायल ऑफ फंक्शनींग सो हें तूं आमी असेंब्लींत दोर असेंब्लींत आमी रेज केला हो इश्यू गेले ते 5 वर्सां आनी आतांय बी रेज करया आनी हो तुमगे इश्यू सपोर्ट करपाक तुमी हांव नेणा काल देखून मायकल सांगता पोत्तून बसया म्हणून पोत्तून उलोवया म्हणून आनी आमी कितें उलोवपाक उरलो हांव नेणा काँग्रेस पार्टीचो आमदार आनी म्हज्या सगळ्या कलिगाच्या वतीन आनी लिडर ऑपोजिशना नात्यान आमी जे फुडें सरलात ते तुमचो प्रश्न सुटी जायी जर तुमी जेन्ना जेन्ना उलो मारतले आमी तुमचे बरोबर आसतले मेळून डिसिजन घेतले आनी परवा मेरेन जर हो स्ट्रायक लांबता जाल्यार आमचो एका पूर्ण पाठिंबो आसतलो